हो. सर आयज ते इन्सिडंट जाला आनी तो लायनमॅन हे जाला, सो ताचे कितें अशें जालें एक्चुअली? आयज आमच्या डिपार्टमेंटाक एक दुखाची गजाल जी घडली ती आमचो भाव, आमचो लायनमॅन वायरमॅन मनोज संबावलीकर, 37 years एज, यंग भुरगो, फ्यूज ऑफ कॉल अटेंड करपाक गेल्लो लायनीर. तेन्ना तो एक्सिडेंटाक सांपडून ताचें मरण आयलें. आनी ही दुखाची गजाल, खूब वायट दिसता. आनी हांव ताच्या फॅमिलीक हें दूख सोंसपाक बोड आनी घोटाय देवा लागीं मागतां. कित्याक खूब डिफिकल्ट जेन्ना हालींच लग्न जाल्लो आनी ल्हान भुरगें आसा म्हणून जशें म्हाका कळलां, खूब वायट दिसता यंग म्हणून. आनीक बरें काम करतालो, बरें काम करपाक गेल्लो, लोकांचें जे फ्यूज कॉल जे कंप्लेन येयल्लें तें रोखडेंच एटेंड करपाक. आनीक हातूंत ताजी कसलीच मिस्टेक नाशिल्ली, कित्याक आमी टीम केल्ली, सुपरिटेंडंट इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर वचोन एग्जामीन केलें कितें जालें काय म्हणून. सो आयसोलेशन बरे भाशेन केल्लें, ट्रान्सफॉर्मर ऑफ केल्लो, आयसोलेटर ऑफ केल्लो, आनी तिनूय फेसूय ताणें काम केल्लें. पूण तितून म्हणल्यार ताका शॉक येवं नाशिल्लो. पूण जेन्ना ताणें ते न्यूट्रलाक हात घातलो तेन्ना ताका शॉक येयलो आनी सकयल ज्या मनशांनी सांगता तो थिंगाच ताका मरण आयलें. सो जेन्ना आमच्या स्टाफान आमकां सांगलें की आमी फूल आयसोलेशन केल्लें आनी दोनूय सायडीक सप्लाय ऑफ आशिल्ली, तरी हें कशें घडलें अशें म्हणून रोखडेंच आमचो सिनियर एसी आशिल्लो अलोंग वीथ 2 एक्झिक्युटीव इंजिनियर्स, एई आनी जेई टीम करून आमी सायटीर धाडले बिचोले. तेन्ना कळून आयलें फिटनस फॅक्ट्री म्हणून एक कंज्युमर आसा थिंगाच. हो फिटनस फॅक्ट्री इनवर्टर यूज करता आनी हे इनवर्टराचें जें कनेक्शन आशिल्लें तें सारकें नाशिल्लें, देखून हो बॅकफीड सप्लाय आमच्या लायनीर आयलो. आतां तुमी म्हणटले हे बॅकफीड करपाक तुका प्रोटेक्शन कितें? आमी जेन्ना कोणूय जनरेटर घालता ताजें एप्रुवल इलेक्ट्रिसिटी कडेन आनी इलेक्ट्रिकल इन्स्पेक्टरा कडेन मागचें पडटा. आनी आमी एक कंडिशन घालता, तो स्विच घालचो पडटा 4 पोल, ताकी फाल्यां जनरेटराची सप्लाय आमच्या लायनीर येवची न्ही म्हणून. आनी तशें तें प्रोटेक्शनार आमी प्रिवेंट करता, कसलोच शॉक कंज्युमरासान येवचो न्हय. पूण इनवर्टराक कितें आसता, आयज सगळेच लोक इनवर्टर घालता आनी हे इनवर्टराचें एप्रुवल घेवपाक डिपार्टमेंटा कडेन कोणूच परमिशनाक येयना. आनी तेजें कनेक्शन सारकें जावपाचें तें कंज्युमराचें एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आनी ड्युटी आसता, जी इनवर्टर बरें ब्रँडेड घालून जें आयसोलेशन करता कंप्लीट फेज एज वेल एज न्यूट्रल. कित्याक जेन्ना इनवर्टर सप्लाय दिता तेन्ना ती सप्लाय आमच्या लायनीर येवंक जायना. ही काळजी जो कॉन्ट्रॅक्टर ऑर द इनवर्टर सप्लायर हेमी घेवची आसता, इन्क्लुडींग द कंज्युमर. पूण ह्या केसीन कितें जालें की जें न्यूट्रल तें यूज करपाक जाय आशिल्लें तें आमचें यूज केलें आनी तें अर्थूय करूं नाशिल्लें. त्या खातीर जेन्ना ताणें फेज काम केलें म्हटल्यार ताका कांयच जावं ना. जेन्ना तिणें तें न्यूट्रल वायर काडिल्ली ती डायरेक्टली इनवर्टराची सप्लाय फिटनस फॅक्ट्रीची त्या आमच्या मनोज भावाक त्या वायरींतल्यान शॉक आयलो. अशें म्हणटा कोणें तरी म्हाका म्हणपाक लागलो मिडियान अशें रिपोर्ट केला की आमी ती सप्लाय ऑन केली. अशें न्हू, ती सप्लाय ऑफ आशिल्ली आनी अर्थ केल्ली. बरे भाशेन मनोजान काळजी घेतिल्ली ऑफ करून ती अर्थ करून. पूण अर्थ केल्या उपरांत लेगून जेन्ना ताणें वायर ती सोडयली ती कंज्युमराचो डायरेक्ट सप्लाय आमच्या मनोज भावाक लागलो आनी आयज ताका मरण आयलें. सो अशें न्ही, अशें लोक खुबशे म्हणटा आमी कॅर घेना. पूण ह्या केसीन एटलिस्ट हांवें पळयलां आनी आमची जे रिपोर्ट जो येयला एसी आनी 2 ई आनी एईक वचोन की वी हॅव रिकॉर्डेड ऑल्सो हाव ही सप्लाय इनवर्टरा सावन आमची लायन येता ती 220 वोल्ट सप्लाय आशिल्ली न्यूट्रल वायरीक. आनी ह्याच इनवर्टराच्या रिजनाक लागून आयज ताका शॉक येवन ताचें मरण आयिल्लें आसा.